मोगाच्या आसरे टीव्ही वीक्षकांनो भवार्थाचें सत ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांकी हांव स्वागत करता। आयचो चर्चेचो विशय जावन आसा ह्या जगपण ह्या देवाचें सेवे करचे वशेंत आमचे मदें आसा पास्टर सुनील DGM बेथल चर्चाचो वडील आनी पास्टर आयवन मोंतेरो आयवन मोंतेरो कोडयाळतावन आयला। तुमकां स्वागत ह्या कार्यक्रमाक। पास्टर आयवन, हे देवाचे सेवा करतले कोण जावन आसात? सबार पोटे आमकां देवाच्या सेवकाच्या विशयांत आमकां घुसपड आसा। देवाचे सेवक कोणे करीत गे म्हणून सांगून घुसपड आसा। देवाचे सेवक करतना आमकां सबार पोटे परत आमकां थियोलॉजी जायचे, दैवशास्त्राचे तांकां ट्रेनिंग जायचे म्हणलें आसा। हें भोव गरजेचें, हें आमी डिनाय करूंक जायना। पूण फस्ट क्वॉलिफिकेशन देवाच्या सेवा करतल्यांक फस्ट क्वॉलिफिकेशन आपोवणें, देवाचें आपोवणें। कित्याक म्हळ्यार फस्ट पिटर बाच्याव जोडूंक आसा। बाच्यावे जोडल्यान फस्ट क्वॉलिफिकेशन। आतां जो कोण आमी पळयले बाच्यावे फस्ट पाताक रोडून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून दवरसून स्विकार केला, परत्यान जल्मालो, नव्यान जल्माल्याक ताणें देवाची सेवा करीत। पूण तातूंत फूल टायम जावन आतां एक सेवा करता आमी। साबार जाण आसा तांकां 5 जावन आमी सेवा करता। पूण फस्ट पिटर 1:18 म्हणटा कितें म्हणून सांगल्यार देवान तुमकां आपयल्लें तें तुमी दड करा म्हणटा, देवाचें आपोवणें। हर एकल्यांक देवाचें आतां सेवा करतले। न्यू टेस्टमेंट फुल्ल आमी सेवा करता। नव्या सल्ल्यान आमी पळयता पवित्र पुस्तकान आमकां सांगता, कळीत करता हर एकल्या आमी देवाची सेवा करूंक आसा। पूण सेवा करता आसतना हर एकल्यांक फस्ट देवाचें आपोवणें। संवसारीत सोबार जर सांगतात आमी याजक म्हणटा, देवाचे सेवक म्हणटा, पूण फस्ट क्वॉलिफिकेशन कितें म्हळ्यार देवाचें आपोवणें। हांव देवाक वळखा लागीं देवाची सेवा करची तर जाल्यार हांवें त्या देवाक वळखूंक जायची, त्या देवाचे म्हाका अनुभव जायचे, त्या देवाच्या वाटेन हांवें चलोवंक जायची। देवाची सेवा म्हणटा आसतना हांव एकलो रेप्रेजेंटेटीव जाता आसतना सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाक त्या सर्गींच्या राजाची हांव सेवा करतना ताजो हांव एक रेप्रेजेंटेटीव जाता आसतना पयलें हांवें सत वळखून त्या सत निजा देवाक वळखून ताजी साक्षान हांवें जिवंक जायची। फस्ट म्हणजे क्वॉलिफिकेशन साक्ष। तुमी संवसाराच्या आखेर पर्यंत जेजून सांगलें म्हाका साक्ष जाय आसना। फस्ट म्हणजे टेस्टमनी कितें म्हूण सांगल्यार म्हाका देवा थंय संबंद आसा गे। पाऊल म्हणटा हांव क्रिस्त थंय जियेता, क्रिस्त सवे रावता आनी ताजे ते हांव चलता सोनो। देखून क्वॉलिफिकेशन फस्ट क्वॉलिफिकेशन कितें म्हूण सांगल्यार ताणें परत्यान जल्मूंक जायचे, नव्यान जल्मूंक जायचे। फस्ट जेजू क्रिस्ताक ताणें स्विकार करूंक जायचे। सेकंड क्वॉलिफिकेशन हांव पळयता, एक सेवे करचे जाल्यार देवाच्या आत्म्यान हांवें चलोवंक जायचे। सेवा करूंक देव आत्मो देवान दिला, वॉटर बॅप्टिझम उपरांत देवाच्यो आत्मो। सेकंड क्वॉलिफिकेशन पळयता हांव आतां सेवा करचे जाल्यार फस्ट आमी एक्शन आमी पळयता पेद्रून ताणें सुवार्थ प्रगट केलें, तांणी नव्यान जल्मालें। कशें नव्यान जल्मालें म्हणून सांगल्यार ताणें पाताक रोडून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताचें नांवान पयस स्नान ताणें घेतलो आनी ते ताब्याचें ताणें संद दिलें। उपरांत थंय तावन ताणें कितें केलें म्हळ्यार तांची सेवा ताणें आराम केली। देवाच्या आत्म्या देवाचो पवित्र आत्मो देवन येयलो, देवाच्या आत्म्या वरवीं सभा आराम जाली आनी ती सभा देवाच्या आत्म्या वरवीं चलोवन गेले। आनी ते सभाची संदे ताणें पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र आत्म्या सांगता देवाची सेवा ताणें करूंक आराम केलें ताणें। ओके, म्हळ्यार पयलें साल्वास हांव जोडूंक जाय, ताजे उपरांत जेजूच्या वाटेनी आमी चलोवंक जाय, वय की न्ही? ओके पास्टर सुनील, आतां देवाचें आपोवणें हें जें म्हणटात, याजक जायचें जाल्यार देवाचें आपोवणें हें जें म्हणटात, हें आमकां कशें कळीत जाता की म्हाका आपोवणें मेळ्ळां या मेळ्ळो ना? पयलें समजूंक जाय याजक म्हळ्यार पोरण्या तस्तिमेंतांत आसलेलें। पोरण्या तस्तिमेंतांत 4 टायपाची सेवा आसली। एक रायांची सेवा, प्रभातांची सेवा, मागीर हाची कोणाची याजकांची सेवा, रायांची, प्रभातांची, याजकाची सेवा, आनी एक न्यायकर्त्यांची, ते बूक ऑफ जड्जीस मात्र आमकां पळोवंक मेळटा। हर एकल्यांक त्या टायपाची सेवा करूंक तांचे आपोवण्याक सेवा करूंक तांकां जाल्लें एक देवाचें एक आपोवणें आसलेलें आनी ताका जाय जाल्लें एक अभिशेक, एक देवाची मागणी सर्गार देवन दितालो। म्हळ्यार आपलेच ताकी आमी एक उतार वाचया, हेब्रेव पत्र 5 वसवर 4 वड, ते सांगता आपलेच तकी ओ मान आमी घेवंक जायना। इवन पोरण्या तस्तिमेंतांतय आमी आरोनाक पळयता, आरोनाचे संतत याजकी रितीन याजकांतय अनेक टायपाचे लेवी आसात। लेवींक एक टायपाची सेवा देवान दिल्ली, ते तांबू आसा न्ही, देवदर्शन गुडार कन्नड म्हणटा आमी,
आनी इंग्लिशान टबरनाकल आमी म्हणटा हांव तातूंत 3 भाग आसले आंगण पवित्र जागो आनी महापवित्र स्थान म्हणून तशें आंगणांत ह्या सेवा करचे याजक आसले बलिदानां भेटोवचे आसले तांणी आनी पवित्र स्थानांत याजक दीस पडते सेवा करनासले फुडें तांबू ते काडन पयणार ते मुखार वता आसतना इस्रायल लोक त्या अंतू खंयच्यात मरुभुमींत या डेजर्टांत आमी पळयता ते वोवंक आसा न्ही ते सगळे तांबाचे वस्तू ते लेवी मात्र देवान वेचून काडले आमी 3ऱ्या वस्वरांत अंतू संख्या नंबर्स 3ऱ्या वस्वरांत आमकां ताजी लिवीच्या सेवे विशयान आमकां पळोवंक आमकां मेळटा तशें ते याजकांत 2 टायपाचे याजक त्या टायमार आसले लेवीचे एक दुसरे आनी आरोनाचे संततीचे दुसरे जावन आसले आमकां पळोवंक मेळटा तशें ते पोरने तेस्तिमेंतांत हे याजक कितें करताले तांकां एक नमी आसलेली ते दीस पडते एक सेवा आसली एक पवित्र स्थानांत धूप पेटोवंक आसलो ते उपरांत ते वाती सारके करूंक आसले ते ब्रड्डान दवरूंक आसले मेजार उपरांत अंतो आंगणांत आसलेल्या यज्ञाची वेदी आसली थंयसर बलीद पेटोवंक आसले महायाजकाक वर्साक फावटी महापुस्थानाक वचून ताज्या पथकां खातीर आनी इस्रायल लोकांच्या पथकां खातीर बली भेटोवन ते रगत व्हरून महापुस्थानांत वचून पेटोवंक आसलें त्या टायपाची सेवा पोरण्या तेस्तामेंतांत आसली आतां आमी एक समजूंक जाय की नव्या तेस्तामेंतांत ते याजक गेले नव्या तेस्तामेंतांत त्या याजकाची सेवा मूक जाली कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त महायाजक जाला हय त्या याजकाची एक सेवा ती मूक जाली कित्याक म्हळ्यार अनेक रितीन सांगचें जाल्यार जेजू क्रिस्ताचें एकच बलिदान जुवांचें शुभ वर्तमान पयलो वस्वर 20 आनी 9 वळ जॉन गॉस्पल चॅप्टर 129 स्थानीक जुवामू ताजे लगेच सरशी येताले जेजू तो दाखोवन तो सांगते आसा पळया देवाची शेडी संवसाराचे पाप करता ती म्हणून थंयसर जेजू सांगचे आमकां पळोवंक मेळटा सगळे संवसाराचे पाप करता ती आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो मनीस जावन आनी आमच्या सर्वां खातीर सगळ्या संवसाराच्या मनशां खातीर ताणें आपलें कालवारी कोर्साचें बलिदान दिवता रगत वारयलें एकूच एक बलिदान तोच बलिदान जालो आनी तोच याजक तो बलिदान जालो आनी तोच याजक जालो की ताजें रगत व्हरून पवित्र रगत व्हरून ताणें महापवित्रान सर्गाच्या महापवित्राना भितर एंट्री घेत न्हू ताणें बापा मुखार तें भेटयलें पवित्र रगत महापवित्राना भितर एकच एक बलिदान उपरांत बलिदानांत ते त्या देवाचे उतर सांगता हेब्रेवकारां 10 स्वर 10 आनी 11 वळो एकच त्या बलिदाना मारपात आमची पातकां पुसून काडल्यात उपरांत आनी एक बलिदानाची आमकां गरज ना तशें जाल्यार आतां न्यू तेस्तामेंतांत याजक आसात ना म्हणून ना कोण याजक पेद्रूचे पयले पोत्र 2 वस्वर 9 आनी 10 वडी सांगता आमी जावन आसा कोण बाचाव जाल्यात कोणे बाचावी जोडल्या बाचाव कोण जाल्यान जेजू कोणे सोडून धर म्हणून पाताक रडून स्विकार केला आनी कोणे ताज्या उतराक विधेय जावन बापाच्या पोताच्या पवित्राच्या नांवान पवित्रस्थान घेतला उदकान बुडोवन ते रायाळो याजक म्हणटा आमी रायाळो याजक आमी उगडापणाच्या बुकांत आमी पयल्या वस्वरांत 4 ते 7 वडींत आनी 5व्या वस्वरांत 10व्या वळींत आमकां पळोवंक मेळटा आमी याजक रायल याजक वर्ग म्हणून आमकां थंयसर आमकां उतरांनी आमकां पळोवंक मेळटा कोण जेजूच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्ली बाचाव जाल्ली सगळीं आज याजकी जावन आसा याजकी सेवा ताका रोमाकारां पत्र 15 वस्वर 16 वळ सांगता आमी करची ती सेवा याजकी सेवा म्हणटा खंयची सेवा ती याजकी सेवा आज आमी करनासा पूण याजकांची सेवा मूक जाली पूण आनीक आमी समजूंक जाय पोरण्या तेस्तामेंत आसले ते सगळे याजक आसात पळय ते पवार्ताक आयले आमी धर्मचक्र कृत्य 16 वस्वर 7 वळ आमी वाचया 6-7 धर्मचक्र कृत्य 16 वस्वर 7 वळ Acts of Apostles chapter 6-7 वर्स देवाचे उतार आतां विस्तारून गेले जेरुसलेमांत आसल्या शिशांचो संख्या वाडत आयलो आनी याजकां मदले सदांनी ते बवार्थ घेतले याजक सगळे सुवार्ता कोणा पुढे मेळ्ळी खंयच्या याजकांक ताणें सगळ्यांनी सुवार्थ आयकली पाताक रडले जिणे बदलले जेजू म्हजो सोडवंदार देव म्हणून ते पात येयले आनी ताका स्विकार केलें तांणी आनी बापाच्या पुताच्या पयलीं उदकान बुडोवन त्या याजकांनी
पयस स्थान घेतलें आजूच सबार जाण याजक क्रिस्तांत येतात याजक म्हूण याजकी सेवा ना आज जाल्यार थोडे याजक म्हूण कोण आसात ह्या संवसारांत मुस्त सेवेक समेत येतात. उदाहरणाक म्हजो एकलो वळखीचो आंध्रांत एकलो पद्रप आसा तो समेत येवन हांगा आमच्या चर्चेक आयला तो बरी सेवा करना आसा. बरी तो ते नॉर्थ ओरिस्सान ती ताजी सभे आसा सुमार आंध्रांत सभे आसा ताजे बरे देव ताका उपयोग करा. आनी एकलो केरळांत एकलो पद्रप समेत आयला म्हाका गोताल्ल्या पैकी बरें देव ताका यूज करना आसा ताका. आज आमी पळयता हे सुवार्थ कोणाक मेळटा ते सुवार्थ स्विकार करना ते येवन ते समे खातीर ते जिवनचे आमकां पळोवंक मेळटा. तुमचे क्वेश्चन आसलेले काय म्हळ्यार ह्या जगाक आपोवण्याचे म्हणजे ह्या जगाक न्ही ह्या जगाची सेवा नव्या तेस्तामेंतांत ना मुग्धाली आतां आसलेली 5 फोल्ड मिनिस्ट्री म्हणटात. आमी एपेसकारां पत्र 4 वस्वर 11 वळ सांगता धनभृत आपोस्तल प्रवादी सुवार्थीक मागीर सभापालक मागीर टिचर्स या बोधक म्हणून सांगतात 5 टायपाची मिनिस्ट्री सेवा आसा पयस सभेक ताजी जेजू क्रिस्तान दिल्ली म्हूण आमकां पळोवंक मेळटा. आपोवणे आमी ते उतर आमी हेब्रेकारां पत्र 5 वस्वर 34 वळ आमी वाचया तसं आपलेच तकी ही आमी सेवा घेवंक जायना या वो गौरव आमी घेवंक जायना. आरोनाक जाल्यार देवान आपयलो आनी देवान नेमाक केलो खंय ते उतर सांगता हेब्रेकारां पत्र 5 वस्वर 34 हिब्रू 5:4 ते क्लियर थंयसर उतर सांगता तेच बरे क्रिस्तरी श्रेष्ठ याजकाची वडवेक आपणे जावन घेतले न्हय बगार ताका याजक नेमल्या त्या देवान ताका म्हणलें तूं म्हजो पोतो आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला तशेंच आनेकडे ताणें म्हळां तूं ससनाक याजक मेल्किजेदेकाच्या वर्गास. पळय हांगासर आयरोनान ताणें आपलेच टक्के तुवें ताणें सेवा करूंक ना ताका आपोवणें आसलें देवाचें आपोवणें कन्फर्म जाल्लें ताका. खंयसर आमी पळयता थंय हांव ताका देवान आपयलें की मिदेनाच्या त्या गुड्यार आमी निर्गमनाचो बूक आमी तिसरो 4 वस्वर आमी पळोवंक गेल्यार ओल्ड आमी 12 आमी वचून गेल्यार मोइजे सांगता की म्हाका उलोवंक नासलो म्हाका उलोवंक जायना जाल्यार तुज्या बाबाक हांवें तुका दिला थंय हांव ताजी सेवा स्टार्ट जाल्या. मोइजे सांगता एक देवाचें विशेष आपोवणें आरोनाचेर थंयसर असलें पळयता. नव्या तेस्तामेंतांत आमी कोणें सेवाची सेवा करी जाय सोम्याची ताणी आपणे आपोवणें दृढ करूंक आसा. दुसरो पेद्रोचें पत्र पेद्रोचें दुसरें पत्र 1 वस्वर 10 वळींत आमी पळयता कोण दृढ करनासतना आपल्याच भावनेंत म्हळ्यार भोगणांनी येतात मुखार ते निसरण पडटात म्हणून देवाचें उतर आमकां पळोवंक मेळटा. तशें देवान आपयचें देवान दिवचें ते आपणें ताजी सेवा करचें ताजी राजबांची सेवा करचे खातीर. ओके तुम्ही आता सुमार विशय सांगलो याजक म्हळ्यार कोण आनी याजका विशयान कितें बरयलां नवो तेस्तामेंताचो याजक आनी पोरण्या तेस्तामेंताचो असो व्यत्यास सांगलो तुमी आनी कोणाक आपोवणें मेळटा कशें आपोवणें मेळटा सांगलें तुमी. ओके पास्टर आयबन हे जेजूची सेवा करचे पयलें आमी कांय ट्रेनींग काडूंक आसा गी या सेमिनरी वचूंक आसा गी या आमकां खुद्द शिकोवन आमकां देवाची सेवा सुरू करयत गी कितें. बरें सवाल आहे कितें म्हणून सांगता देवाची सेवा करता आसतना पयलें म्हाका समजून आसा की देवाच्या उतराच्या विशयान म्हाका शिकोवन जायचें गरजेचें कित्याक कुरड्यांक वाड दाखोवंक जायना. जेजून एक ओपारी सांगला तशें आसता आसतना साबार पोटी लोक मिसगायड जाता. जर तर म्हाका देवाच्या उतराच्या विशयान समजून ना तर जाल्यार देवाचें उतर खंयच्या संदर्भार बरयलां खंयच्या संगती विशयान ते उलयता म्हणलें समजूनी म्हाका जर तर गुर्त नासना. आज साबार जण सेवेक येतात पास्टरान आतां सांगलें बरें आपोवण येता फस्ट एक सेवा करता तर जाल्यार म्हाका देवाच्या विशयान ते सारकें समजून जायची. आज नवो आयिल्लो लोक कितें करता की सांगल्यार येवन एक 2-3 वर्सां जाता सडन देवाच्या सेवेक उर्बा आसता सेवा करूंक उर्बा आसता पूर आसता तरी की सेवा करची तर जाल्यार कितें म्हणून सांगल्यार ही व्हरती एक जबाबदारी सेवा म्हणजे सेवेंत दुसरे टायपाचे सेवे आहात ते समजूंक जाय आमी. वय वय वय
सबार्थाची सेवा आसा सभापालकाची सेवा आसा वय, वय, वय. आणि टिचराची सेवा आसा आणि फ्रॉफेटाची सेवा आसा थंयसर आमी पळयता इव्हँजलिस्ट म्हणली सेवा आसा अपोस्तलांची सेवा फायव फोल्ड अतिथी मिनिस्ट्री सत्कार फायव फोल्ड मिनिस्ट्री आसा आणि सेवा म्हणटा आसतना आमी पळय एनकरेजमेंट करची सेवा आसता थोड्यांक गिविंग मिनिस्ट्री आसा सेवे खातीर आतां आपल्याक नीड आसता एक सभा चलयची तर जाल्यार देवाची सुवार्ता परगर करची जाल्यार आज आतां हांव पळयता हांव टीव्ही मिनिस्ट्री येदो म्हणल्यार एक टास्क ही आतां मिनिस्ट्री करची तर जाल्यार पयशांची गरज आसता तशें आसता गिविंग एक मिनिस्ट्री कोरनगरान बरयल्या पत्रान आमी पळयता 12 चॅप्टर म्हणटा एक विविध तरांचे देण्याच्या विशयान आमी पळयता मिनिस्ट्री विशयान आमी पळयता तशें आसता आसतना सेवा म्हणल्यार विविध तरांची मिनिस्ट्री आसता एकल्यांक एक टिचर जावन देवान आपयला आसूं पुरो फ्रॉफेट जावन आपयला आसूं पुरो फ्रॉफेट काल करता म्हणून सांगल्यार तो सभेक काल करता जागृत दिता आनी सभेच्या विशयान तो कितें सांगता देवान आत्म्यान कितें कळीत केलां की सभाच्या विशय तो सभा बांदून काडटा तो सभा बांदून काडच्या विशयांत आनी मुखार जावचे संगती विशयांत देव ताका कळीत करता तशें आसता आमी पळयता आतां सभापालक जाल्यार एका शेळयेक तो कितें म्हळ्यार वाडयता तो देवाच्या उतराची सारकी समजणी दिवन देवाच्या उतराची जागरून ताचें पोशण करता ताका सांबाळता ताचें केअर करून घेता एक सभापालकाचें एक मिनिस्टर आसा आनी आतां सांगचें तर जाल्यार सेवा सकळणी करीत हर एकल्यांक सेवा करूंक आसा न्यू टेस्टमेंटान एका चर्चांत विविध रितीची सेवा आसा आमी जावन जिवंत आमी फातोर म्हणून देवाच्या उतरान बरोवन आसा तशेंच न्हय हर एकल्यांची इनवॉल्वमेंट हर एकल्याची सेवेची गरज आसा पूण तरीके एक सेवा जावन एक जबाबदारीची सेवा जावन हांव करता आसतना एक सभाची सेवा जावन करता आसतना पयलें म्हाका देवाच्या उतराची शिकवण जायची देवाच्या उतर हांवें शिकची ना तर जाल्यार नवेंच येवन फावल तेत म्हणटा न्ही ती वतीक आमसोरान तूं कोणाकी सेवेक तूं आस्तारपण करनाका म्हूण सांगता कित्याक म्हूण सांगल्यार तातूंत दोन संगती जाता तो मिसगायड जावची चान्स आसता तर जो नवे येतात तक्षण सेवा करूंक भायर सरतात तांकां देवाची उतराची प्रवादन आयकून तक्षण भरतात एकलो प्रवाद येता प्रवादन सांगलेत तेंच सत म्हणून खाली घेवन तांणी सेवा करूंक भायर सरतात जाल्यार ते आसल्या ताची चर्चा कितें जाता म्हळ्यार डॅमेज जाता देखून सेवा करता आसतना पयलीं आमकां देवाची उतराची शिकवण आमकां गरज आसा देवाची उतर हांवें सारकें शिकाची एका सेवकाच्या आताकाळावे एका आमच्या सभा नायकाच्या आताकाळाक हांवें ट्रेन जावंक आसा ताची सांगात हांवें सेवा करची आतां एलिया प्रॉफेट जाल्यार पळयता हांव एलिशा तो ताची सांगात ताणें सेवा केली ताणें मोइजेच्या ट्रेन जालो मोइजेच्या आताकाळाक जोशुआ ट्रेन जालो तरबेज जाले एकल्याक ताका ट्रेन जायची ट्रेन जावन तो देवाची उतर बरें करून शिकून ताका ताचे सभापालक समजून आसून ताका जबाबदारी दिता आसतना तूं तो जबाबदारी करता आसतना जेजूचे शिस म्हळ्यार कोण आनी थोड्या पटीन आमी शिस म्हणटा थोड्या पटीन अपोसल म्हणटा तशें जाल्यार हांचे व्यत्यास कितें हे मस्तू जाणां मदें सूख समजून आसा अपोस्तल दुसरे जावन आसात जेजूचे सांगत आसलेले अपोस्तल एक्चुअली जेजूच्या सांगत आसले जेजूचे शिस्त 12 जाण शिसच म्हण शिष्यर म्हणून सांगता जेजूचे शिस्त जावन घेतले ना 12 जाणांक एक ते समजायचे आमी आनी दुसरें कोण बॉर्न अगेन जाता परतान जल्माता पाताक चिनी बदलून जेजू म्हजे खातीर मेलो म्हजे खातीर निकेपलो म्हजे खातीर ताका उठयलो म्हूण तो काळजान सत्मान तोंडान सांगून ताका सोडून ताका स्विकार करता बापाच्या पुताच्या पवित्रतेच्या नांवान उदकान पवित्रान घेता तो जेजूचो शिष्य जाता तो कोण जेजूचो शिष्य तो या ती जेजूचे शिष्य जातात ओके जेजू सांगत आसले 12 जाणी तांकां अपोस्तल म्हूण आपयतात तांकां अपोस्तल म्हूण नांव दिलें जेजून आमी एक उतार वाचया लोकांचे शुभ वर्तमान 16:12 वेळो जेजू सगळी रात मागणे करता ताका विश्चे आमी पळयता त्या दिसांनी ते मगणे करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी ते सगळी रात तांणी देवा लागीं मागले दीस उजवाडटास आपल्या शिशांक ताणें सशी आपयले आनी तांच्या मदले 12 जाणांक विंचून काडले ताणें विंचून काडले कित्याक विंचून काडले मार्क 3:14-15 आमी वाचया मार्क शुभ ते वाचले बरें आहलें मार्क 3:14-15 उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सशी आपयले आनी ते तेजे सशीन आयले आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगे खातीर ताणें 12 जाणां विंचले देंवसार दवडोवंकू तांकां पदवी दिली तांकां देव अपोस्तल म्हूण नांव दिता अपोस्तल म्हळ्यार एक्चुअली ती एक सेवा अपोस्तलीक सेवा ह्या 12 जाणां केली सेवा आसली अपोस्तलीक सेवा एक अपोस्तलीची सेवा कितें जावन आसा
सभेचे स्थापन करचे सगळे जाग्याने वचून सुवार्थ प्रगट करणं अद्भुतां करणं जेजू क्रिस्ताच्या नावानं आणि थंयसर बाचाव जाल्ल्या लोकांक थंयसर एक तांच्या मुखांतर एक सभा स्थापन करता एका पास्टराक एक सभापालकाक थंयसर मागून ताणें दवरचें जबाबदारी दिवची एक आपोस्तलाचें काम जावन सेवा जेजूचे शिस्त येई 12 जाणी सॉरी जेजूचे शिस्त ये 12 जाणी अनेक वाटेन आपोस्तल जावन आपोस्तल म्हणजे कितें तांची ती सेवा आपोस्तलीक सेवा म्हणजे त्या सेवेक जेजून आपयल्लें आपोस्तलीक सेवा आजही आमी संवसारांत पळयता आपोस्तल 12 जाणी आपोस्तलाची सेवा जावन आसले सेवा आसली तांकां आपोस्तल जावन आसले ते ओके आजही संवसारांत आपोस्तल आसात आपोस्तलीक सेवा देवान जायत्या लोकांक दिल्या कोण प्रस्थापीत स्थापन करता 1 या 2 या 3 या 2 उपरांत चड ताका एक आपोस्तलाची एक आपोवणी आसता त्या मनशाक तशें जाल्यार शिस्त नॉर्मल कोण मनीस एकलो बाचाव जोडटा देवाचे उतर विद्यार्थी पयसान गणे तो शिस्त हे पयलीं शिस्त आसले जेजूचे पूण तांकां सेवा मेळ्ळी कहली आपोस्तलाची सेवा मेळ्ळी म्हणजे सभा स्थापन करचें आनी देवाचें उतर प्रसार करचें हें सगळें ओके फर्स्ट आयबन जेजून मनशांक पदकां बोगसूंची पदवी दिल्या गे या देवानूच आमची पदकां बोगसेत 2 संगती हांगा आमी समजून घेवेत एक पदकां बोगसूंचे देवान मात्र देवा ते मात्र पदकाचे बोगसांनी आसा कित्याक म्हणून सांगला जेजू क्रिस्त थंय येताना आमी आमची पदकां वळखता आसतना आमची ती पदकां बोगसिता कित्याक म्हणल्यार पवित्र पुस्तक सांगता जोवांच्या देंत जो कोण पदाक वळखता तो नितीवन देव नितीवन जाल्या वरें जेजू क्रिस्ताचे रगत आमकां पदकां तावन नितळ करता म्हणून पदकां बोगसून जेजून तो सेकंड एकामेका पदकां बोगसून कशें म्हणून सांगल्यार आमी 2 जाण हांगासर आमी सेवक आसा आमच्या मदें कितेंगी मनस्ताप जाता आसतना देवाचें उतर सांगता आमचे बापा सर्गींच्या म्हणटा आसतना आमी मागण्यांत आमी सांगता आमची पदकां देवान बक्षिल्ले बरें आमी एकामेकाची पदकां बोगसूंक जायची दुसरे रितीन आमी सांगता आतां पास्टराक हांवें कितेंय दुखयलां दुखयता आसतना देव म्हजी पदकां खंडीत बोगसिता पूण म्हाका भितर एक कितें एक तर गिल्टी फील आसता म्हज्या सेवकाक हांवें दुखयलां जाल्यार म्हाका संपूर्ण तरान म्हाका एक समाधान जायचें तर जाल्यार म्हाका एक ब्लेसिंग जायचें तर जाल्यार हांवें वचून एकामेका म्हजे पदां कन्फेस करचे भोव म्हणजे ह्या रितीन तुका दुखला एकामेकाक आमी याकोबाच्या पत्रांत 5 अध्यायान आमी पळयता 15 वेळेंत पळयता आमी एकामेकाक आमी पदकां आमी कन्फेस उसारचे हांवें केला पदकाचे वळखोवचे एकामेकाक कन्फेस करचे हाच्या शिवाय दुसरें कितें आसा गे तुमकां सांगूंक म्हळ्यार पळया आमी मार्कसो मातेवाचे शुभार्थ 9 वस्वरांत मार्काचे शुभार्थ 2 वस्वरांत पयले वडीत दोनी कडेन पयले वडी एक आरेगाराक जेजू क्रिस्ताला गाठतात आनी जेजू ताच्या माथ्यार हात धरून मागणें कर सांगना तुज्या मागण्या पेकोण्या खातीर मागणें करिना ह्या तुजी पिड्या गूण जाली म्हण सांगना तुजी पातकां तुका बोगसाली जेजून केन्ना ताजे पाताक बोगशिलें ताजी पिड्या गूण जाली ताका अनेक विशय आसा तांतो ओके पाताक बोगसतना पिड्या गूण जाता ओके ते तर ते आसले जे फरिसेव आनी सदुसेवकांनी चिंतात जुदेवकांनी म्हणटात पातकां बोगशिता तो कोण वो खंय जावन हाका अधिकार मेळ्ळो समजलें गी म्हणजे जेजून थंयसर ताका मात्र पाताक बोगसूंचो अधिकार आसा म्हणून ताजो अधिकार थंयसर उपयोग केलो अधिकार दाखयलो क्रिस्ताक अनेक सवाल अनेक विशय जुवांचे शुभ वर्तमान 20 वस्वार 22 आनी 23 वळींत पळयता पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू क्रिस्त आपल्या शिसा लागीं येता आनी म्हणटा तांचेर फुंकून घेयात पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बोगशिता ती तांकां बोगसतली कोणाची पातकां तुमी बोगशिना ती तांकां उरतली ताचो एक अर्थ आसा ते कोणाक सांगलें आपोस्तलांक मनशाचे पातके मनशान बोगसूंच्या पाताक बसून जाता जायना ताचो अर्थ कितें काय म्हळ्यार कोणाक पवित्र आत्मा मेळ्ळा म्हळ्यार कोणें साल्वासांव जोडला पवित्र आत्मा कोणाक मेळ्ळा त्या व्यक्तींक जायते दुखोवचे संदर्भ येतात कित्याक आमी पोरण्या टेस्टमेंटांत 1 Chronicles 16:22 Psalms 1:5-15 पयलें पूर्व वृत्तांत पयलो पूर्व वृत्तांत 16 वडो कीर्तनाचो बुक 105 कीर्तने 15 वडींत आमी पळयता
म्हज्या प्रवाद्यांक तुमी आपूड नाकात हांवें मागलेल्याक उपात्र दिनाकात म्हणटा जकरिया 2:8 जकरिया 2:8 कोण म्हाका म्हळ्यार तुमकां कोण प्रॉब्लेम करता हात लायता तो सरस्वराच्या दोळ्यांच्या आस्तेक बोट घालता तशें आसतना म्हाका दुखयल्ल्या व्यक्तीक हांवें काळजा तो केदार पर्यंत हांव बोगशिना ते पाताक ताका उरता देखून ताजें पनिशमेंट ताणें जोडूंक खाता जिवितान देखून तिगे जेजून कुर्सार आसतना सगळ्या लोकांक बोगसिलें जेजूक दुखयल्ल्या लोकांक बोगसिलें लूक 23:34 23:34 ओके लोकांत आमी पळयता बापा ताका बोगशी ती कितें करता ती नेणांत सेम स्टेपान मरता न्हय बळ्या स्टेपान कितें म्हणालो वय स्टेपानानी सेम ते यूज केले मेथड ताका पात्रावन जिशू मारले ताणें कांय कारण नासलें स्वार्थ सेवा केले ताणें लोकां बरें केलें देव सारदावले बापा ताचे पाताक ताचे लेखाक तूं धरी नाका ताका बक्षी म्हणालो मागीर जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या वस्वारांत 16वे वळेन पळय 15 आनी 16 वळेंत आमी पळयता ताचे विशयान कितें सांगता तुमी तें म्हळ्यार अशें सांगता की म्हळ्यार तुमची पातकां बक्षी जाल्यार एकामेका तुमची पातकां तुमी उसान सांगा एकामेका पातकां तुमी कितें सांगा उसान अर्थ कितें म्हळ्यार ऑलरेडी पास्टान तें सांगलें त्या विशयांत ताजो अर्थ आसा एक फॉर एग्जाम्पल हांव म्हजें तें एक पातक आसतना म्हाका समाधान आसना हांव आतां पास्टर मॅक्स म्हजो क्लोज फ्रेंड या पास्टर इवन मंतरो म्हजो क्लोज फ्रेंड हांव कितें करता तांचे लागीं वेता अले पाताक म्हणजे तें आसा पास्टर सिक्रेट पाताक केला त्या खातीर ते दुसऱ्या कोणाकडेन सांगूंक जायना तुमी तांकां कन्फ्युज करचे त्या काले करतात पास्टर इवन मंतरो म्हज्या खातीर मागता हे कुमसाराक सरी करियत की ना कुमसाराचे न्ही हांवें कन्फ्युज करचे देवा मुखार देवा मुखार कन्फ्युज करचे आनी ताका सांगता म्हजे खातीर म्हाका पास्टर न्ही मात न्ही सादारण एका क्रिस्तांव बाबार्थांनी एकामेका लागीं आपले ताका ट्रस्ट आसा जाल्यार त्या मनशाक सांगचें आनी एकामेकाक मागतात मागचें समाधान मेळचे खातीर आस्वाद मेळचे खातीर सुटका मेळचे खातीर तांकां मागचें जावन आसा तशें जावन पातकी मनशाक बुकसूचे अधिकार दिवना देवान कोणाक ओके पास्टर आयवन हे सभापालकांनी काजर जावेत की या एकसुरें रावाचे हे सवाळाक आन्सर पवित्र पुस्तकांत हांव दिवंक आशिल्लें कितें म्हणून सांगल्यार एकलो सभापालक ताणें सेवा करची जाल्यार काजाराची गरज ताका आसा कित्याक काजार देवातान आयिल्लें देवातो आराम जालें मनशान एकसूर आसचें सरके ನೇಮಿಸೋನು ಮನುಷ್ಯನ ಒಬ್ಬಂಟಿಗೆ ನಾಗಿರಕೂಡ ಮನುಷ್ಯನ एकसूर आसचें एकल्यान आसचें सरकें ನೇಮಿಸೋನು देवान ताका फावो ती संगातीन दिला आनी तिमोथी घरांक आमी पळयतना जाल्यार पावलान बरयलें पत्र पळयता एकलो सभापालक ताका एकलीच म्हणलें बायल आसूंक जाय पेद्रूक आमी पळोवन चित्र जाल्यार पेद्रूक काजार जाल्ले दाखलो पवित्र पुस्तकांत आसा आनी आपोस्तलांचे दुसऱ्यांची संगती पळयता जाल्यार काजार जाल्लो दाखलो आसा देखून काजार भोव गरजेचें एक सभापालक तो सेवे करता पवित्र पुस्तक क्लियर म्हणटा ताकाच एक स्त्री ताका एकलीच ताची धर्मपत्नी आसा जे म्हणलें पवित्र पुस्तक काजाराचो संस्कार देवातान आयिल्लो आनी सेवा करतल्यांक अति गरजेचें काजार जायनासतना सेवा करतले मुस्तमशा पळयलांगी अक्रम संबंध साजे लागीं आयिल्ले स्त्रियांक तांणी म्हळ्यार पुसलावचे आनी तांचेर संबंध वर्सो आमी संवसारांत पळयता आजकाल काजार देवातान आराम जाल्लें देवान तो निर्मिला देखून आमी काजार जायची पास्टर सुनील आणि पास्टर आयवन तुमकां या चर्चेच्या विशयांत याजक आणि देवाचे सेवक या विशयांत तुम्ही पात्र काण गेल्ल्याक तुमकां वंदन मोगाच्या आसरे टीव्ही वीक्षकांनो तुम्ही आज सगळ्यांनी या भावार्थाचे सत या कार्यक्रमाक तुम्ही पाठ काण गेल्ल्याक तुमकांय वंदन आणि मुखल्या हप्त्यांत परत्यान आमचे प्रोग्राम भावार्थाचे सत प्रोग्राम येता म्हणसर तुम्ही आसरे वीक्षक करते रावात देवाचे बेसांव